Welcome back to Ingwa News. 8 mobile phones were reportedly stolen from laborers, following which a complaint was registered at Agasam police station. Police have begun investigation into the theft. माझें नाव कार्लोस श्रीराम. पयलें सद्या चड देव बरें करूं म्हणटा दोनूय चॅनलांक गोवा द गोवा सांगचें म्हणल्यार 14 तारीख रातच्या 1:30 सुमार म्हाजे लेबर आहले आनी ते न्हिदलेले आसतना 1:30 सुमार सडनली 2 टू व्हिलर मोटरसायकल येयले 2 4 दोग जाण देवन म्हाज्या मोबायलांचे लेबरांचे 8 पीस तेणी ना केले आनी मागीर आमी रोखडीच फुटेज काडली आनी पुलिशे कोणें दिली आनी पुलीस इन्वेस्टिगेशन कोत्ता म्हणून आमकां सांगलां. हांव मागतां हेजेर पुलिशेन जाता तितल्या बेगीन हांकां सांपडावन आमकां दाखोवन दिवचें. दुसरे सुवातेर हो आमचो धाकटुलोच गांव शिड्डोणचो. जायतो लोक आमचो व्हडदेसान आहा. आमचीं घरां बंद आहा, सगळीं घरां फोडून हें करून इतली चोरांची हॅबीट जालेली आहा आनी आमचो लोक आहा पळय तो भियोन आहा. मागता गोवोरमेंटाक कोणें हें मातशें उणें जावचें म्हणून. हांव ह्या गांवचो, म्हजें नांव क्लेत आनी कालोलो हांव हे शेजारी. हे भाशेन जायत्यो चोरी आमच्या गांवांत जाल्यो आनी कोण आजून पासून कोणाक चोरांक धरूंक ना. आमी पुलीस आतांच काल्लून उलयलां आमच्या बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी तुमी कोच्ची म्हणून आनी आमी मागता बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी कोच्ची आनी त्या पुलिसाक सांपडोवन आमच्या लोकांच्या हातीन दिवचे. आनी अशेंच म्हाजोय बंगलो चोरलेलो फाटीं जालीं 2 वर्सां सगळें म्हाज्या घरां आहलें फोडून सगळें हेलेलें. कितें म्हणून ना, म्हाजी बत पासून आयज पासून हांव बतीक ते झगडटा. जायते म्हाज्या घरा आहलें येले आनी पुलिशेक आमी रिपोर्ट केलोलो पूण पुलिशे कोणें आजून पासून पूण आतां हे तिसरे फावट कालूचे जाले. त्या भुरग्याक जावप म्हणचें कितें एक पाट चोरले तो ते जायती दूख लागता आनी ह्या भुरग्याचें घर आतां 3 फावट फोडलें म्हणटून ताका कितें जावंक फाव येवन घर चलता. पूण पुलिशेन हें बरें एक्शन घेवंक जाय आनी इक्वायरीक जायते आमच्या गांवांत चोरयो जाता. कोण हें पळयना, दोळे धांपून चलता आनी भोंवता, कोण पळयना. पूण बेगीनच्या बेगीन हें पुलिशेन आमचे इक्वायरी करची आनी ताका धरून हाडचो आनी ताकाय हॅपी करचो. सगल्यांकूच गांवांक आमकां हॅपी करचो हें आमी मागता पुलिशेन. इतलीच आमची मागणी. ओके. आतां पर्यंत कितले घरांची चोरी जाली हांगासर? चोरयो जाले उणे 10-15 घरां चोरयो जाले आसतल्यो. मायज घालो 30 पुणी जातले. इतल्यो चोरयो जाले, इतले पळय येले आजून पासून कोणें मेळोंक ना. पुलिशे कोणें एक पुलिशेन धरले तर आमी पुलिशेक चड आलोर दिता, चड आलोर दितले. कित्याक एक इनाम कसो आमी एक गांवचे दितले सगळे मेळोन पुलिशेक. पूण आजून पासून चोर मेळना. ओके. हे सगळे बंद आहा ते बंगले न्हू? सगळे बंद प्रदेशाक सगळे लंडनाक आहाय. ओके. आनी ह्या टेन हे पळय चोरयो जातूच आहा, सुसेग ना. म्हणजे आमी कितें करपाचें सांग? आज पुलिशेन हिंगा कोण ना, लोक कोण ना, कितें करपाचें आमी सांग? कोणाक उलो मारपाचो? पुलिशे उलो मारता आनी कोणाक ना. हिंगा गांवकार दोत्तले म्हण आमचे गांवकार आहले तर दोत्तले आहले. गांवकार आमचे ना बावडे परदेसान गेल्या. कितेंय तरी पुलिशेन आमकां कितेंय तरी चोरांक धरून आमकां हॅपी करचें इतलें आमची मागणी.